टॅक्सीवाल्यांनी पणजे बसका घेऊन गोवा मायल्सा आड आवाज चढयलो. मुख्यमंत्री तांकां मेळना म्हूण तांचो आरोप. माफिया म्हणटा जाल्यार तुमी आरटीओ कंप्लेन करूंक जाता अलॉंग विथ द स्लीप. तेजेर गाडयेचो नंबर आसता आनी तेजेर सगळे डिटेल बरयले आसता. जर आमी ओव्हरचार्ज करता जाल्यार सीएम म्हणटा हाका आमकां आतां आमी गोवा मायल्साक जॉयन जावपाचें म्हणून, कित्याक आमी ओव्हरचार्ज करता म्हणटा तो. आमी सीएमाक हेच्या पयलीं सांगलां आनी आतांय सांगता आमी की आमी ओव्हरचार्ज केन्नाच करूंक ना. आतां जे तुमी पळयलां आसतलें फेसबुकार कोण कमेंट करतात, कोण लायक करतात, कोण शेअर करतात, कितें करतात. हांव तांकां हांगा प्रेसाच्या माध्यमान विचारूंक सोदता कितलेशे जाण टॅक्सी यूज करतात. An online campaign being unleashed against us to call us mafias. Campaign which is being launched against us is primarily aimed at introducing cab aggregators in Goa. टॅक्सीवाल्यांक माफिया म्हणचे न्ही. सरकार भायल्यांक तेको दिता. भायल्यां खातीर खणी बंद पडले, आतां पर्यटन बंद पडटलें म्हूण आलेक्साचो आर्ग्युमेंट. मायनिंग बिझनेस बरें चलतालें, टेम्पो पान जाल्ले बरें चलतालें. मागीर कोण येयले, अग्रवाल फगरवाल सगळे कोण यूपीपी बीपीपी सगळे येयले आनी मागीर बंद पडलें. तुका जाय बंद पडलें, टुरिजम बंद पडलें, तुका जाय मर्डर जालोल्यो, तुका जाय मागीर कोण कोण येवन रस्त्यार रावन न्हिदलो, टॅक्सी ड्रायव्हरान कोणा रेप केल्लो गाडयान तूं जाय तुका, आनी मागीर टुरिजम इंडस्ट्री काबार जाली जायी. फूल स्टेप आमगे सायलंट प्रोटेस्ट आहा आनी जायना जालें जाल्यार मागीर नेक्स्ट स्टेपाचेर वयतले न्ही. तुका माफिया मातशें म्हणा काय, हांव माफिया सपोर्ट करता म्हणा काय मातशें देवा खातीर. आनी कितें सांगाय तुमी. टॅक्सीवाल्यांनी वार्का पंचायत आणि लागसरच्या हॉटेलवाल्यांकडे बसका घेऊन गोवा मायल्साक विरोध केलो. मुंगेले गॅस तुम्ही हॉटलाको एम काल्याको ना इतले गोवा मायल्सा आमी सांगूंक सोदताय. मुंगे हिसपान मिटर घेवन भाड मारपा व्हडलो प्रॉब्लेम ना, पूण आमकां गव्हर्मेंट गॅझेट रेट आहा तशी मेळों जाय. Our side that we are supporting the local taxi drivers, local self-employed taxi drivers who are there outside our resort. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार आणि भीमा पाटील.